नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। गोयची वाटचाल आता म्हाका दिसता बिहार आणि यूपीच्या दिशेन वयता अशी दिसपाक लागलेली आसा। 2 दिसा पयलीं जो इन्सिडेंट आसगांवां घडला तो इन्सिडेंट पयल्या उपरांत हांवें दिसता कितें गोंयांत एक वेगळी सिस्टम चालू आसा। सरकारान एक वेगळो प्रायवेट डेमोलिशन स्क्वॉड तयार केला की काय हो एक प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा। खंयचे तरी दिल्लीकार येता, प्लॉट घेता, प्रोसिजर फॉलो करिना आनी अचानक एका गोंयकाराचें घर मोडपाक सुरू करता आनी घर मोडपाक सुरू करता आसतना थंय बाउन्सरांक घेवन तो उपस्थित रावता। पुलीस डिपार्टमेंटाक जेन्ना कळटा इन्सिडेंट घडटा तेन्ना फॅमिलीक व्हरता, भितर दवरता आनी ही नौटंकीपणा करून शेवटी अर्दें घर मोडलें वता। जशी गजाल गोंयाभर पसरता तसतशे ते पुलीस येता, लोक जमा जाल्या उपरांत थंयचे ते घर मोडपाचें बंद जाता आनी ते बाउन्सर तेच्या बापायक आनी चेड्याक घेवन खंय तरी किडनॅप केले म्हणून अशें कितें आरोप जाता। आतां सगळ्यात मोठो प्रश्न असो आसा, गोंयांत होम डिपार्टमेंट आसा काय ना, सरकार अस्तित्वात आसा काय ना। परत परत आमी आवाज उठयता गोंयकारांनूच जागे जायात, नाल्यार येणाऱ्या काळात हीच परिस्थिती प्रत्येक गोंयकाराचेर येवपाची आसा। कित्याक राजकारणांनी आता राजकारण सोडून ब्रोकरेज करपाक सुरू केल्ली आसा। गोंयच्यो जमनी विकून दिल्लीवाल्याच्या घशान घालपाचो एक मोठो प्रयत्न चालू आसा। हितून तांकां सर्वसामान्य गोंयकाराचें कांयच पडोवन गेल्लें ना, कित्याक थंय तांकां अफाट पयसो गावता। गोंयकारांनो परत सांगता, ही जी सुरवात जाल्ल्या पयची ही प्रत्येक वाड्यार, प्रत्येक गांवांत, प्रत्येक मतदारसंघात, प्रत्येक तुमच्या घरापर्यंत पावतली। आतां तर तुमी जागे जायना जाल्यार सरकार तुमकां गृहीत धरतलो आनी जे कांय जे पॉलिटिकल ब्रोकर आसा पळय तेंच्यांनी तर आतां राजकारण सोडून फूल टायम ब्रोकराचो धंदो सुरू केल्लो आसा। हेका सगळे कारणीभूत आमचे गोंयचे राजकारणीच। हेंच्यांनी पळय तांकां ओपन हँड दिल्ल्या दिल्लीवाल्यांक हांगर येवन जमनी घेया, लोकांची घरां मोडा, एक्वायर करा आनी स्पेशली ते बाउन्सरांक घेवन येवप आनी फोर्सबली ती जमीन एक्वायर करप, घरांची भायर काडप। आतां तर ते घरां मोडपाकूच लागले। सरकारान आतां सांगचें बाबा जो पळय इन्सिडेंट घडला तेका सरकाराचें इनडायरेक्टली पाठबळ आसलें काय हो एक मोठो संशय आतां प्रत्येक गोंयकाराच्या मनात निर्माण जाल्लो आसा। डॉक्टर प्रमोद सावंत, तुजे कडेन एक रिक्वेस्ट आसा, हे जे इन्सिडेंट आतां सुरू जाल्ले आसा न्हू, हितून तूं सिरियसली लक्ष घालतलो काय आयचें मरण फाल्यांचेर येवन प्रत्येक गोंयकारांक तूं काणयो सांगून फुडें धुकलतलो? एक तरी डिसिजन घे। गोंयकारांक कळोनी बाबा आमचो मुख्यमंत्री आसा पळय तो आमकां सेक्युरिटी दिवंक शकतलो म्हणून, नाल्यार सिस्टमी वयलो गोंयकाराचो विश्वास उडटलो, हें मात लक्षांत दवर तूं।